दिव्यवाणी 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 भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया. येसुम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागतां. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या बावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकून दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सांबावलो. आमकार मरयेतावन जल्मालो. पोंस पिलाता काल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार सोडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर
आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. आनंदाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवंत जाता. आमच्या अपराधा खातीर देवा बापान जेजूक मरणा आदीन केल्लो आनी आमकां नितीवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनी आमच्या पातकांतच आसां. पूण क्रिस्त खरोच जिवंत जाला. मरण पावलेल्यांतले प्रप्रथम फळ तो म्हणटा सांव पावल. जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थाची बुन्याद. जेजू सारकी जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांकी मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी सासणाच्या जिविताक आमी राखोन आसां. मोरये सर्गाचे राणये, तुजो पूत खरोच जिवंत जाला म्हूण सतमानून आमी तुजे संगी उल्हास भोगून आलेलुया गायतांव. माये, तुज्या मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी सासणाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभाशे कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्याक चडकन तुजी काकोळतेची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर सोमीन जेजू सर्गार सोडटा. जेजू जिवंत जावन 40 दीस पर्यंत तो शिसांक दिश्टीक पडटस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, हो आमच्या भावार्थाचो गुटू. जेजू आमच्या पातका खातीर मेलो तर आमी ताका सोडवणेच्या संतोशान जियेवया. जेजू जिवंत जावन सर्गार बापाच्या उजव्याशी बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेगान रावया. आनंदभरीत ओंकार मरिये, जशें सोमी तुज्या संगता आसा तशें तो आमच्याय संगता आसा म्हणल्या भावार्थाच्या धैर्यान जियोंक आमकां फावो कर. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमेस आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो आंकवार मरयेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. म्हज्या बापान बासायिल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलों. पूण सर्गीतावन येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावा जाय अशें म्हूण जेजून आपोस्तलांक सांगल्ल्या प्रमाणे जेजू जिवन जातस 50व्या दिसा म्हणजे पेंतेकोस्ता दिसा तांणी मरिये संगी मागणार आसल्या आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी ताच्या सक्तेची देणी दाखोवंक उज्या सारक्यो जिबो दिसल्यो आनी ते परक्या भासांनी उलोवंक लागले. पवित्र आत्म्यान दिवच्या धैर्यान संतोषान आनी बुजवणेन ते भरले. त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेता. देखून आमी पवित्र आत्म्याचे मन दुखयनासता ताच्या प्रेरणा प्रमाणे चलया आनी ताणें दिवचे बुजवणेंत संतोष पावया. पवित्र आत्म्याचे मिस्तीक पतिणे भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये, तुजे मजतीन पवित्र आत्म्या खाल सदांच सारकें आसलें समजोवंक आनी बरें आशेवंक तूं आमकां शिकय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये
आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्याक चडकन तुजी काकोळतेची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर जेजू आपले मायेक कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेता. जल्मल्ल्या मनशाक मरोंक आसा. मनशाचे कुडीचे मरण ताच्या सैबांतल्या पातकाची शिक्षा. जेजून आमच्या सैबांतलें मरण आपलें करून कुर्सार मरून पुनर्जिवंतपण जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. जेजून दिवचें हें आत्मीक नवें जिवीत आमचे मरणादीक कुडींक तांच्या पुनर्जिवंतपणा वेळी खंडीत मेळटलें. जेजू आपले माये मरयेक ह्या संवसारी तिचें जिवीत समतस कुडी आत्म्या समेत सर्गार व्हरता. कित्याक तिचे थंय सैबाचे पाताक जावं हेर कसलेंच पाताक जावं ना. जशें भुमी वैकुंठांत आरांबार पाताक नातल्लें आनी मरण नातल्लें तशें जेजूक म्हूण तयार केल्ल्या भुमी वैकुंठांत म्हणजे मरये थंय पाताक ना आनी मरणाची कुसडाई ना. मरये तुज्या किर्तिवंता सर्गी घेण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची पुर्गतर हळू कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये
आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्त आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर, आंकवार मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. आपोस्तलांच्या काळाच्या गितांत अशें म्हळां, क्रिस्ता सवें आमी मेल्याव जाल्यार ताचे सवें आमी जियेतल्याव, अखेर पर्यंत थीर रावूं जाल्यार ताचे सवें राजवट करतल्याव. जर हर एका क्रिस्तांवाक क्रिस्ता सवें राजवट करचो रायाळ अधिकार बसयला तर कुडी आत्म्या समेत सर्गी घेतिल्ले मोरये मायेक सर्गी बापान, पुतान आनी पवित्र आत्म्यान तिका सर्गा आनी संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या म्हूण समजोवंक आमकां कश्ट मारिनात. सदांच तिच्या ससाया खाल आमी रावया. मोरये, म्हजे राणये आनी म्हजे माये, तुजो पूत जेजू सर्वां सकडांचो राजा. सर्व पदवी, राजवटकी आनी महिमा ताचीच सासणाच्या सासणाक. आनी तूं मोरये म्हजी आनी आमा सर्वांची राणी. तूं पदवेदार आंकवार. तूं आमकां राख आनी सांबाळ. आमी तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणले बरी. नमान तुका सर्गारणये, आमा परदेशांचे माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये, कुरपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदीं तशें जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्यांक सरगार व्हरून पावय. नमन राणी, काकुळतेचे माये, नमन आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सोड, आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मरये. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकूत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. सोम्या
काकूत आमची कर. सोम्या काकूळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा. काकूळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका. काकूळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या. काकूळत आमची कर. सांस्त्रिमा त्रिंदादी एकाच देवा. काकूळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये. आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये. आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंक्वारीचे अंक्वारी. आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये. आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये. आमा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये. आमा पासत विनाती कर. बोव नितळी माये. आमा पासत विनाती कर. कत नतले माये. आमा पासत विनाती कर. आपोट माये. आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये. आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये. आमा पासत विनाती कर. सुबोधनी माये. आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये. आमा पासत विनाती कर. सोडवंदाराचे माये. आमा पासत विनाती कर. बोशनी अंक्वारी. आमा पासत विनाती कर. मना पात्र अंक्वारी. आमा पासत विनाती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंक्वारी. आमा पासत विनाती कर. पदवेदार अंक्वारी. आमा पासत विनाती कर. दयाळी अंक्वारी. आमा पासत विनाती कर. विश्वासी अंक्वारी. आमा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा. आमा पासत विनाती कर. जानवायेच्या सिंहासना. आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या काराना. आमा पासत विनाती कर. आत्मिक फलंगाना. आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगाना. आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगाना. आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलाबा. आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुर्जा. आमा पासत विनाती कर. दाडियाच्या बुर्जा. आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा. आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का. आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दारवाट्या. आमा पासत विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा. आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके. आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्रया. आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजवणे. आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा. आमा पासत विनाती कर. बडव्यांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. आपोस्तलांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. मार्तिरांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. अंक्वारीचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. सैंबाच्या कथावेन गर्भी संभवले रान्ये. आमा पासत विनाती कर. सर्गीं घेतले रान्ये. आमा पासत विनाती कर. बोव पवित्र रोजारीचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले. बोगोस आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले. दयेन आयक आमकां ये सोम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले. काकूळत आमची कर. तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये. आमी येताव आमच्या गरजान. आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका. पोरसो मेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार. आनंद भरीत आनी सदैवी अंक्वारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मोरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाच्या बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत अंकार मरयेचे
भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसायिल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. हे मोगाळी माये, तुज्या आश्र्याक धांवोन आयिल्लो, तुजी ससाय मागुल्लो आनी तुजे ते विनंती केल्लो कोणूच निराशी जावन फाटीं वचोंक ना. ह्या बरवशान प्रेरीत जावन आमी आयल्याव तुजे ते ये अंकवारीचे अंकवारी आमचे माये, तुजे लागीं आमी येताव. तुजे मुखार आमी रावल्याव एक पातकी आनी दुखेस्त मनीस. हे जेजूचे आनी आमचे माये, आमचे मागणें तिरस्कार करिनाका. बगार तुजे दयेन आयक आमकां. हे मोरये, तुका आमच्या घराची धनीन आनी राणी म्हूण विंचून काडटा. भोव मोगाळी माये, पिडेंतलें, वायटा विघ्नांतलें, गडगड्या जगलांतलें, उज्यांतलें, वाऱ्या वादळांतलें, झुजा अवघडांतलें आनी दुस्मानाच्या हातांतलें हें घराणें राख. ह्या घरांत जियेतल्यांचो भद्र आसरो तूं जा. भायर भितर वेताना आमची मेटां तूं सांबाळ. आकस्मीत आनी ना तयार मरणांतलें आमकां निवार. पातकांतावन आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तांनी पातयेनेन आनी तिरासानेन हांगा आमच्या देवाची साकरी कर्ण उपरांत तुजे सांगाता सर्गार सूख भोगूंक पावाशें कर. मोगाळी माये, देव आपल्या उतरान कितें करूंक शकता तें सर्व तूं तुज्या मागण्यान करूंक शकताय. केदें व्हडलें भाग तुजे मोरये आनी कितली श्रेश्ठ तूं सर्गा आनी संवसारार. त्या देखून आमी व्हडा संतोशान, मोगान आनी पातयेनेन तुज्या पांयां तळा धांवोन येताव मोरये. सरपडोन तुका नामान करताव. तुज्या पांयांचो उमो घेताव आनी तुजे लागीं परतून मागताव. दया कर्ण, जेजू कडेन विनंती कर्ण, आमच्या पातकाचें बोगसाणें जोडून दी आनी आमच्या कुडी आत्म्याक भलायकी लाभय. जेजूची सेवा करूंक आनी सर मनशा कुळाक तुजे मुखांत्र जेजू सरशेन आपोवन हाडूंक आमकां तूं वाट दाखय आनी जेजूची शुभ वार्ता परगट करचें उत्तीम हातेर आमकां कर. मोरये, जेजूचे माये, आमी तुज्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय. मोरये, क्रिस्ता माये, आमी तुज्या पुता जेजू परी कुडीन आनी मोतीन आनी देवबिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. मोरये, नजरेताच्या कुटुंबाचे माये, आमच्या कुटुंबाक राख आनी सांबाळ. मोरये, आवयांचे शेकाये, सर आवयांक शेगून आनी नेटय आनी माया मोगाची कुटुंबां बांदूंक प्रेरण दी. मोरये, देवाच्या पुताचे माये, एक दीस जेजू संगी तुजे बराबर पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सर्गीम बापाक अर्गां स्तुती गावंक आमकां फावो कर. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरये, कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसाव आमचेर घाल, सलोंच्या कामी देवाचे कुशेकार. शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय. जुजे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय. जुजे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी, आशीर्वाद दीव आमकां. भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी